घेवन कुर्सोचे गुरुवे नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. लुका प्रमाणे शुभ वार्तान 22:5-13 हे सकाळीच्या वेळार 163 दिसाची 163 दिसाची आपुरबायेची एक भासोणी अशें म्हणटा की आमकां जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हणलें म्हाका खुशी आसा नितळ जा. म्हाका खुशी आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. म्हाका खुशी आसा आज तूं नितळ जा. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हणलें आपडलो आनी म्हणलें म्हाका खुशी आसा आनी नितळ जा. ह्या सकाळीच्या वेळार एक कावजिणी धरून आमी उठला जावं फ्रो. आयचो दीस कसो आराम करचो म्हणलो आमकां कळीत ना जावं फ्रो. आयज जेजूक उलो मारता आसतना जेजू आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आज पुता म्हाका खुशी आसा तुवें बरो जावचें. म्हाका खुशी आसा तुवें आज हास्त्या तोंडांत रावचें. आज म्हाका खुशी आसा तुवें संतोश बरें जिवीत काडचें. आज म्हाका खुशी आसा तुवें उर्बे होवन जावन जियोवचें. आज म्हाका खुशी आसा तुवें म्हज्या सांगाता सदांच रावचें. आज त्या सर्गीच्या बापा अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया. आज ह्या दिसा आमकां आपुरबायेचे उतार जेजू म्हणटा की जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हणलें पुता बावा म्हाका खुशी आसा तूं नितळ आसा. आज एक घडी आमचे दोळे धांपया. कितलाय पोटी देवान असलीच बुजवणेची उतरां आमच्या काळजान घालूनान गी. कितल्या पडी ते उतरां प्रमाणे जियोवन आज सगळ्या वायटा पाटकर नवे जिवीत आमी जियेते आसाव न्हय गी. हर एक दिसा ताच्या उतरां बळवून जावन कश्टांत संकश्टांत आज आमी जय जोड घेवन आगी ते देवाक ह्या सकाळीच्या वेळार अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता. तूं विस्वासी आनी दयाळ आनी काकुदास जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो हर एक दीस मोग कर तुज्या भुरग्यांक राखोन आसाय आनी सांबाळन आसाय. तुज्या
हर एका मांडवळे खातीर आमच्या काळज जाता तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता आज उतार आमकां म्हणटा मोगाचे न्हू आपुरबायेचे आज सामातेवचे फेस्ताचो दीस जावन आसा आज माग्या प्रत्येक तरान आमी जण एकली हे बागेवनपणे जिवी जिवंक आमकां तो जेजू कृपा आदार आनी बळ लाभूं दी. एफेसकाराच्या पत्रांत 22 ओळी 2 आनी 3 आमकां म्हणटा की सदांच लानवीक सदांच लानवीक बोळी बोळी आणि सोसणीक आनी जावं चला. सोसणीक जावन चला हांगा बो आपुरबायची आमी जायते पटी उतार आयकला हांगा म्हणटा की पळया सदांच लानवीक बोळी आनी सोसणीक जावन चला सोसणीक जावन चला. सोसून व्हरूंक आमकां जायते कश्ट आसा कुटुंबाच्या भितरच घोव सांबाळत आसतना बायलेन सोसून व्हरूंक जायना. जेन्ना बायल सांबाळ जाता आसतना घोवाच्यान सोसून व्हरूंक जायना. आज भुरगीं सांबाळ जाता आसतना घोव बायलांक आज आवय बापायक भुरग्यांच्या आवय बापायक त्या भुरग्यांक सोसून व्हरूंक जायना. हांगा म्हणटा की आमकां तुमी सदांच लानवीक बोळी आनी सोसणीक जावन चला सदांच लानवीक बोळी आनी सोसणीक जावन चला. मुखार म्हणटा की एकामेकाची सड उणे एकामेकाचे चड उणें तुम्ही मोगान सुदर्शन सदांच मोगान सुदर्शन वरा संघ संस्थेन जांफ्रो या आमी एकवटान खंय रावता इवन जांफ्रो एका घरांत एका संघ संस्थेंत जांफ्रो खंयच्या ऑफिसांत जांफ्रो कामांत कितेंय चड उणें जाताच आमी मनशां हर एक दिसा आमचे जिवीत चड उणें जावनच आसता कितें ना कितें वैरपण जावनच आसता. हांगा म्हणटा की पळय बो आपुरबायन एकामेकाचे चड उणें तुमी मोगान सुदर्शन वरा रागान न्ही द्वेशान न्ही प्रत्येक फारीपण घेवच्या अर्थान न्ही आज मोगान सुदर्शन वरा. जेन्ना तूं मोगान सुदर्शन वरते देव त्या सुवातेर काम करता म्हळ्यार देव जावन आसा मोग जावन आसा देव. जो कोण मोगान जियेता देव ताचे ते रास करता म्हणटा देवाचे उतार. आज म्हज्या मोगाचे न्हू बो आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की एकामेकाचे चड उणें तुमी मोगान सुदर्शन वरा मोगान सुदर्शन वरा. आज मोगान सुदर्शन वेल्ल्या द्वारी कितली अद्भुता कितली अजापा कितली बरेपणां आमच्या जिवितान आमी अनुभव करूंक शकता. कितली मोगाचे न्हू एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता आपुरबायची टेस्टिमनी हे टेस्टिमनी द्वारे म्हाकाच कितल्या पटी म्हजो भावार्थ आनी चड घट जाते आसा. एका बाबावाचो लँड कितल्या पटी प्रॉपर्टी प्रॉब्लम ह्या दिसांनी आमी आयकून आसा राजी जाल्ल्या द्वारे कितली अद्भुत अजापा तेणी अनुभव करून घेतली. मोगाचे न्हू हे बाबावाचे लँड जेन्ना वांट्याच्या वेळार समा एकल वांटे जावंक आसले जावना ग्रेस्त दुबळो म्हणलो मनोबत त्या स्वत आयलो भावान सुमार 80% लँड ताणें ताच्या हातान घेतली 20% ह्या निमाण्या भावाक दिली. हो शांत रावलो कांयच म्हणूंक ना आनी तांच्या घरांत सांबाळ जाले बायल म्हणे कित्याक तूं शांत आसय भावाक 80% दिले कित्याक तुका कांयच आसता नाका की तुका ताका जाणां भुरगीं आसात त्या भुरग्यांची तुका पडून वचूं ना गी. ताकाच ओ भाव म्हणा लागलो की आज आमी सुदर्शन या तोय आमचो भाव ताका आतां कळीत ना तो कितें करता म्हणून एक दीस देव ताचे दोळे उक्ते करतलो. त्या दीस ताका समजतले आपणे कितें केलां तें सारकें न्ही म्हणून तें सारकें न्ही म्हणून आमी मागया ताच्या खातीर तो अस्कस जाला म्हणून आमी अस्कस जावना. आज आमी सुमयतें बळवोन जावन आसा त्या खातीर आमकां रचलो देव आमच्या सांगात आसा आमच्या भुरग्यांक रचलो देव आमच्या सांगात आसा आमचो देव आमकां केदींच सोडून घालचो ना. त्या खातीर आमी शांत रावया सुदर्शन या आनी मागया ताच्या खातीर कित्याक देव ताका आनी आशिर्वादांनी बरोवन दी. हे गांवचे उलोवणें ह्या बायलेक कितेंगी मन परिवर्तनाचें जालें आनी सदांच 3 ते 4 आराधना ती आसताली मात्र न्ही की हर एक सांजेचे तेंचे 1 घंटो मागणें सदांच मागून आसली. मागता मागता आसतना ह्या भुरग्यांक स्टडी कितें पयशे जायचे देव तांकां प्रोवायड करनासलो हर एक देव तांकां राखून आसलो. मोगाचे न्हू 6 म्हयन्या भितर हो मालगडो भाव परतून त्या घरा आयलो आनी म्हणा लागलो की जे कितें आज तुजे वांटो हांवें जाय म्हणून आशे द्वारे नालोवणे द्वारे हांवें आज घेतला म्हाका तो वांटो नाका.
आज समा अर्ध अर्ध इक्वल वांटे 50-50% जाय जे असते ते हांवें दिवं ना. हांवें तुका 20% मात्र दिला. उरलो सगळो 80% हांवें म्हज्या लागीं दवरून घेतला. त्या खातीर आज कितेंय म्हाका हर एक दीस हो जागो म्हज्या नांवार घेतल्या दिसता म्हज्या मोतीक समाधान ना, म्हाका ग्रेस्काय आसता, आसबोदीक आसा, भुरगीं आसा जाल्यार त्या दीस जावन आज पर्यंत 6 म्हयने हांव निदान आसतना आसा. म्हाका न्हीद पडना. हांव डॉक्टर गेलो, सगळ्यां कडेन गेलो जाल्यार म्हाका न्हीद पडना. जाल्यार आज म्हाका हे व्यक्तीन म्हणलें की तुवें केल्लें तें सारकें न्ही म्हणून. आज म्हज्या जिवितांत परिवर्तन केलां. म्हाका हो जागो नाका. म्हाका आज परतून आमचो संबंध जायचे आस्त नाका. ताणी परतून राजी जाली ती जागो ताच्याच नांवार आसा. भावान म्हणलें म्हज्या नांवार तो जागो नाका, तुवें 80% घेतले तुज्या नांवार आसूं दी. आमी माया मोगान जियोवया, माया मोगान जियोवया. मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा की देवाचे उतार सदांच लानवीक बोली आनी सोंसणीक जावन चला. हो भाव लानवीक जालो, देवान ताका आशिर्वादीत केलो. हो भाव हांकारान जियेलो, आस्त जाय म्हूण फाटी पडूंक लागलो. 6 म्हयने न्हीद नासतना ताची मोतीचे समाधान बिबाड जावन गेली. आमच्या जिवितान कितकाय फाटी अति आशेक सांपड न्हू आमी कश्टाक वळाक जावना गी. कितल्या लोकांची बरी फ्रेंडशीप आमी कुडके सोडूना गी. कितल्या लोकां लागीं निश्ठूर जावना गी. आज घोव बायलो संबंद विंगड जावना गी. भुरग्यां म्हणचो संबंद विंगड जावना गी. हांगा उतार म्हणटा की सदांच लानवीक बोली आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेका सोडून तुमी मोगान सुदर्शन वरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यात. एकामेका थंय समाधानान जियोवंक एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. आज जांफ्रो वाड्या जमोतेन, आज जांफ्रो कुटुंबां थंय, आज जांफ्रो आमी खंय काम करता थंय एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. आज एकवट आसता थंय विंगड करूंक प्रयत्न करिनाकात. हे विंगड करचे देवसराचें काम जावन आसा. हे विंगडपण देवसरांतून आयला. तो हर एक दिसा आमकां विंगड करून असमाधानां घालूंक देवसराची मांडावळ जावन आसा. त्या खातीर पहिल्या कोरिंथीयांत 22:13 म्हणटा की आमकां मोग सोसनीक, मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग दयाळ, मोग मसर करिना, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाई उलयना, आपलीच बाडाय उलयना, हंकारान बराना, आनी हंकारान बराना. आज तुज्या भावाचो तुज्या कुटुंबाचो मोग करतय जाल्यार आज हंकारपणांतल्यान भायर येवंक माग्या. कित्याक हंकारपणाद्वारे आमी जायते फावटी वायट सक्तेक सांपडटे आसा. आज देवाचे मोग मोसोर करिना. जर तुज्या भावाचो तूं मोग करताय ते मोसोर आसूंक नजो. जर तुज्या बायलेचो, जर तुज्या घोवाचो मोग करता, भुरग्याचो मोग करताय ते मोसोर आसूंक नजो. आज तुज्या संघ संस्थेन जांफ्रो, आज तुज्या हुद्द्यात तूं आज तुज्या इश्टांचो तूं मोग करताय ते मोसोर आसूंक नजो. फाटल्यान खबरो उलोवंक नजो, तांचे वायट पळोवंक नजो. ते कामांतून केदार काडचे म्हणून राखून रावचे. हे जावन आसा मोगाचें काम न्हय. हे जावन आसा दुस्मानकाय देवसराचें काम जावन आसा. आज आपुरबाय देवाचे उतार आमकां म्हणटा मोग सोंसणीकाय, मोग सगळें सोंसून व्हरता, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना. आज आपलीच बाडाय उलयना, हंकारान बराना. आज मागच्या आयच्या दिसा एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे भितर पवित्र आत्मो आसा, देवाचो आत्मो आसा. त्या खातीर तो पवित्र आत्मो तुका चलोवंक शिकयता. तो पवित्र आत्मो तुका आदार दिता. पवित्र आत्म्या सांगाता तुमची एगडी. आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी सगळीं सांगाता म्हणून म्हणया. साम 51:10 सगळे सांगाता म्हणया. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. मोगाचें ह्या गायनान बागेत आसतना आज माग्या सुम्या आज सुदर्शन वरची सकत म्हाका लाभय. कसो हो भाव परतून आपल्या धाकट्या भावाला येवन राजी जालो. ताका आपली सूख कितें म्हण कळली आनी ह्या भावांनी बक्षिले मात्र न्ही ती एकामेका राजी जावन परतून एक कुटाम जावन देवान ताका उबें केलें. आस्तस वर्ती न्ही
पयशे सुवार्थेने जाय मोगाचे न्हू. आज ल्हानशा आस्ती खातीर, जाग्या खातीर, पयशा खातीर आज असो संबंध आमी कुडके करून देवसराक इडे दिवचे नाका. तुज्या गरजाक तुज्या भावाची गरज आसा. तुज्या कश्टाच्या वेळा, अकंताच्या वेळा तुज्या भयणीची भावाची गरज आसा. आज कुटाम परतून तो जेजू आमकां सांगाता मेळोन परतून त्या कुटुंबांत आमी देवाक अर्घ दिवन ह्या गायनान म्हणया वेळार आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. पाक्याचो मोग ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पाक्याचो मोग ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पाकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. पाकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. हांव कोडयाळतान उलयतां. म्हज्या 10 वर्सांच्या भुरग्याक पोटाची दूख आसली आनी घडये घडये ताका ताप येतालो. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन ताचे खातीर मागूंक विनंती केली आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी घरा तें सगळें रिपीट करतलीं हांव. आनी देवाची महिमा म्हजो भुरगो बेगीन बरो जालो. देवाक आमी अर्गां दिता आनी होगलाप दिता. तशेंच आमकां ह्या मागण्या वरवीं मोतीचें समाधान मेळ्ळां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांगां मागीर आमी देवा कडेन मागता. थँक्यू जीसस. होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमेन. Praise the Lord. I would like to give testimony of my mama. Last December, few days before Christmas, my mama fell unconscious and hurt his neck badly. He was admitted to the hospital, but was being shifted from one hospital to another as doctors were not available. Finally, he was admitted to Father Muller's Hospital, Mangalore, but his operation was getting delayed and he was in immense pain.
I gave a petition to Brother Prakash and his team to pray for him. He gave us the word of God, Jeremiah 17:14 and Jeremiah 33:3. Our family kept repeating these words every day. His operation was successful but was advised complete bed rest for 3 months and couldn't move his body easily as he was in pain. Now he is completely healed and is able to do his day-to-day chores. I thank Brother Prakash and his team for praying for us. May God bless him and his entire team. I am sorry for the delay in giving the testimony. Thanks be to God. Alleluia, alleluia. जण एकले आमी सांगाता म्हणून कीर्तन 23 ओळी 1 जण एकले आमी सांगाता उसारी आनी म्हणया सर्वेस्पर म्हजो गवळी म्हाका उणे ना. 5व्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्या फलक्या जावन चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव पयले साक्स दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर देवा लागीं बोगसाने मागता. अर्गान तुका सोमिया, अर्गान तुका धनिया. हांव मेरिटा. आज हांव म्हजे साक्स दिवंक आशेता. पयले साक्स जावन आसा म्हजे फादर इन लॉचे. म्हजे फादर इन लॉक मस्त हुशार नासना आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं वर्ड ऑफ गॉड काडून रिपीट करूंक सुरू केलें आनी धनिया देवान ताका बरी भलायकी लाबून दिले. ताका हांव सोमिया देवाक अर्गान दिता. दुसरे साक्स जावन आसा म्हज्या हजबंडाची. ताका UK ट्रॅव्हल करूंक आसले. तो UKची करन्सी काडूंक विसरून गेलो. हांव पेटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनूच आसली. ताका एअरपोर्टांत करन्सीचे वेवस्थे जाले आनी ताका एक बरें काम मेळूंक पासून हांव देवा लागीं मागीत आसलें. 3 वरांचे मगणांत सक्रामेंतास आसले जेजू लागीं सदांच मागून आसलें आनी ब्रदर प्रकाशान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलें आनी ताका बरें काम देवा धन्या देवान फावो करून दिला. ताका हांव काळजांत अर्गां दिता. आनीक साक्स जावन आसा म्हज्या भयण्याची. म्हज्या भयणीक डिलिव्हरीचे डेट लागीं आयल्यार पेन जातले पूण ताका जिवाक मस्त कस जात आसले. त्या दाडा आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं पेटिशन घाल 3 वरांचे मागणें करूंक सुरू केलें. डॉक्टरान स्कॅन अर्जंट करूंक सांगलें आनी स्कॅन रिपोर्ट पळोवन आतां सिझरीन करीजे म्हूण सांगलें आनी बरे भशेन सिझरीन जावन दोगांय बरे आसात. इतल्या वोडा जपा केल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता आनी आमच्या पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागता. म्हज्या जिवितांत 3 वरांचे मगण्यान मस्तू म्हळ्यार मस्तू बरेंपण लाबून दिला आनी बरें जायतच आसा. जेजू म्हजे संगत सदांच राव आनी आमच्या गरजांनी आमकां पाव म्हूण मागता. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव ग्रेटा. म्हज्या दुवेचे 3 साक्स दिवंक आशेता. म्हज्या दुवेक मुंबई काम मेळिल्लें आनी ताका रावूंक ताच्या कंपनीक वचूंक लागीं जावचे बरी आमी शेरिंगार एक घर सोदून आशिल्ले. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच रिपीट करतले आनी ताका 1 म्हयन्या भितर एक बरें घर फावो जालें. आनी एक साक्स म्हज्या धुवेन कॅनडा वचूंक IELTS एग्जाम बरयल्ली. तातूंत तें बऱ्या मार्क्सान पास जालां. तशेंच ताका कॅनडा शिकोवंक युनिवर्सिटींत आमी एप्लाय केल्लें. ताका सीट मेळच्या खातीर आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच रिपीट करतले पूण ताका सीट मेळोंक ना. जाल्यारय आमी देवाचेर भरवसो सांडूना. आमी परत्यान कॅनडा दुसऱ्या कॉलेजीक एप्लाय केलें आनी सदांच देवाचें उतर रिपीट करतले आनी पवित्र सक्रामेंता मुखार दिंबयेर पडोवन मागतले आनी ताका आतां सीट फावो जाली. देखून हांव धन्य देवा काळजांत अर्गां पाठयतां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी सर संध्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. एक घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया. दोळे आमचे धांपया. आज आमच्या मदीं मनोभेद आसा, तंड आसा गी. आज कितली भाव भयणी एकामेकाचे दुस्मान काय जिवन आसात. कितली भाव भयणी एकामेकाचे रागार आसात.
कितल्या मध्ये आमच्या मध्ये संघ संस्था जावं फुरो आज आमच्या कामामध्ये डिव्हिजन विंगडपण जाला मसराद्वारी मसर असो आत्मो लुसिफर असो आत्मो जावन आसा असले आत्म्याक आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत आमच्या संघ संस्थेन जावं फुरो आमच्या खंय काम करता जावं हुद्द्याच्या मध्ये असले आत्म्याक आज भितर हाडूंक अवकाश दिवचो नाका आज माग्या सोम्या आज तुझ्या हातान आमी समर्पिता आमच्या मदले सगळे दुस्मानाची वणत नापयस कर जेजू तुझी दैविक काकूत आमचे देवय जेजू तुझ्या बघेवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर देवस्थानाक आनी काळोखाच्या पदवेक आमच्या जिवितान अधिकार ना भितर येवच्या खातीर कित्याक देवाचो आत्मा आमकां चलोवन व्हरता सोम्या आज मागता आयसीयूंत आसता वेंटिलेटर आसता मरणाच्या आसता लास्ट स्टेजीर आसता वर्सां जाग्या खातीर पयशे खातीर आस्ती खातीर कोर्टान केसकान आज दुस्मान काय उपसून असल्या हर एकल्या कुटुंबाक हांव तुज्या मुखार उबारता जेजू आज परतून तांकां राज्य जावची कृपा लाभय ही दुस्मानकाची वणत तांचे तान पयस कर सगळ्या वायटांत हांव तांकां निवार सुम्या आज मागता सुम्या आज आमचेले माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणांक तुज्या कृपेन बरो आशिर्वादांनी बेसम आनी दैवी शक्तीन बरो सगळ्या वायटांत उण्यापणांत अस्कत गायता सुटका आनी सडवड लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आज 21 तारीख तुमकां कळीत आसता प्रमाणे आज सकाळी 9 वरां 4 वरां पर्यंत डिवायन मर्सी आश्रम प्रत्येक तरान बँगलोर जेल रोड त्या सुवातेर एका दिसाची आमची रिट्रीट आसा सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्या सांजेर बँड्रा इश्टांत 6:30 तावन 7 मीस 7 तावन 9:15 वरां आमचे टीम आनी फादर पीटर फर्नांडीस आमच्या मदीं आसतलो आनी सुटके खातीर आराधन चलोवन व्हरतले दनपरां 1 वरां तावन 6 वरां पर्यंत विरवण्या खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर 2 विरवणेचे मागणे आसतले तशेंच कावन्सिलींग आज आसचें ना आनी विशेष माग्या सोमेची वर्ती सगत आमी जण एकले अनुभव करया परतच्या टेस्टमनी आयकुया हांव कुवेट तावन म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता देवान केल्ल्या सर उपकारा पासत देवाक हांव वर्गां दिता टेस्टमनी दिवंक गळ्या केल्ल्याक देवा लागीं हांव मोगसाणें मागता म्हज्या भुरग्यांच्या कामा पासत तांचीं कामां परमनंट जावन तांकां रेसिडेंस परमीट रिन्यू जावंक देवा कडेन हांव मागतालीं देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तें तांकां फावो जालें म्हज्या भुरग्यांनी खंय एका जाग्याचेर इन्वेस्टमेंट केल्लें आनी तांचे पयशे त्या प्रोजेक्टाचेर फसोवन गेल्ले हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून तांचे पयशे फाटीं मेळोवंक हांव मागतालीं 3 म्हयन्या भितर तांचे पयशे फाटीं मेळ्ळे देवाक हांव वर्गां दितां हर एक फावटी हांवें म्हज्या अकंताच्या वेळाचेर देवाचें उतर ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा कडेन इसारन मागोवन देवान म्हाका हर एक ल्हान आनी व्हड उपकार म्हाका फावो केल्ल्याक देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक उपकार बावडटां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया पयल्यान देवाक हांव वर्गां दिता म्हज्या चेडवाक मुलवेदी ऑपरेशन म्हूण ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन येयल्लें ब्रदर प्रकाशान तें व्हड उपकार दिलें आनी तें रिपीट केलें ऑपरेशन बरे भशेन जालें तशें ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या पसत मागल्ल्या खातीर हालेलुया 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 हांव बोरोली मुंबय तावन म्हजी सास दिता देवान म्हाका राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव मस्त पावटी पडली पूण हांव त्या दाळा तरणाटी आशिल्ली आतां हांव 71 वर्सांचें आसा गेल्ल्या 2-4 म्हयन्यांनी कंटिन्यूस हांव पडली पूण कितेंच आपाय नासतना हांव उठली फाटल्या म्हयन्यांत बसार चडटाना ड्रायव्हरान ह्या कंडक्टरान पळयनासतना एसीचें दार बंद केलें पूण हांव बागल्यार आशिल्ल्या वरवीं हांव त्या बागल्यार सांपडली आनी चिड्डली त्या घडये हांवें जिजस जिजस म्हूण व्हडल्यान बोब मारली तातूंत भितर आसल्या लोकांनी बोब मारली मागीर इल्ल्या वेळान बस रावलें आनी हांव भितर गेली हांव ही सास कित्याक दिता म्हळ्यार देव कितलो काकूळदार इतलें व्हडल्या अवघडांतलें म्हाका ताणें राखलें हांवें सदांच Psalm 121 Psalm 91 आनी हेर प्रॉमिसेस ऑफ गॉड घरांतले भायर सरतना तोंडांत उसारची आशिल्ली हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव मस्त उपकार भोगता आनी तांकां थँक्यू म्हणटा
देवा लग्गी ताणें आमकां लग्गी हाडिल्ल्याक हर एका आंकांतांत आनी आकलासाच्या वेळार मागूंक शिकयल्ल्या खातीर हांव ताका काळजांतल्यान आभारी आसा. देव आमच्या उजवाक आसा. तो आमचे पांय निसरूंक दिना. निसरले जाल्यार तो आमकां शाबीत तरान राखता. म्हाका मनांत भोगतलें साक्ष दी म्हणून हांव आर्गां आनी होगलाप दितां मायमेवंत देवाक. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हांव क्लारा उडपी जावन उलयतां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबान जाल्ल्या सोर बरेपणा खातीर हांव टेस्टामनी दिवंक आशेतां. पयलीं म्हज्या मम्मीक मस्त पेंकट दूख आसलें. आमी एडमीट केल्लें. तरी तिचें पेंकट दूख उणें जावना. ते दाड आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी ताणें आमचे मम्मी खातीर मागणें केलें. ताजे जाल्ले दुसरे दिसा ती उठून चलोवंक सुरू केलें. दुसरी टेस्टामनी म्हज्या भयणीच्या पुताक SLC एग्जामान पास जावचे खातीर आमी पिटिशन घाल्लें आनी तो बरें पास जाला, फर्स्ट क्लास पास जाला. तिसरी टेस्टामनी म्हज्या भयणीक मोशनांत ब्लड डेथ जालें. ताका एंडोस्कोपी करचें म्हूण सांगलें डॉक्टरांनी. ते दाड आमी ताजो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर पिटिशन घाल्लें आनी आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून जाल्ल्या ताजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. चवथी टेस्टापनी म्हाका मस्त तकली पडाली आनी म्हजे माथ्याचे मस्त केस जाताले. ते दाड हांवें पिटिशन घाल्लें आनी ते दाड म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव ती रिपीट करून जाल्लें आनी आतां मस्त तकली पड उणें आसा. तशेंच म्हजे ब्रेस्टाक दूख आसलें. ते दाड हांवें पिटिशन घाल्लें आनी टेस्ट केल्ले दाड कांय ना, नॉर्मल आसा म्हूण सांगलें. इतले सोर उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव आर्गां दितां. तशेंच आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.